like, subscribe, and get notified. Polem Beach, located at the southernmost tip of Goa, is facing a serious threat due to relentless sea erosion. The strong tidal waves have already caused significant damage to portions of the seashore, washed away, uprooting trees and toppling electricity poles. Many newly planted coconut saplings have been drowned, and seawater has started entering homes and beachside shacks, creating panic among locals. हांव आसा काणकोणा पोळे बीचार आनी ह्या पोळे बीचाच्या देगेर जी घरां आसा तितूंत रावपी लोक आसात ते खंय तरी भिलेले आसा. तेंची रातीची न्हीद जी आसा ही तुटलेली आसा आनी तेजे फाटल्यान कारण म्हणलें हे पळयात हो उग्र जाल्लो समुद्र 3 दीस जाले एकदम उग्र जाल्लो आसा आनी ह्या खातीरच्यो ह्यो पळयात सगळ्यो धोडी ज्यो आसात ह्या बिचाच्यो सगळ्यो कोसळत आसात आनी कितलीशीं झाडां पडलेलीं आसा तशें लायटीचे खांबे पडोन व्हांवून गेल्ले आसा. तशेंच जे ल्हान ल्हान माड जे रोयल्ले ते मुळा सकट उडोवन गेल्ले आसा. तशेंच जी घरां आसा तितून उदक शिरता, जे शेक आसा तितून उदक शिरता. हे सगळे आतां चालू आसा. लोकांचें म्हणणें आसा की कितलीशींच फावटी तेणी प्रोटेक्शन वॉल बांदपा खातीर हे बीचार पंचायतीक मारल्यो तरी सुद्दां खंय तरी कांय जालें ना, प्रोटेक्शन वॉल जालें ना. इवन मनोहर पर्रीकर कितलेशेच वर्सां पयलीं हांगा येयले आनी तेणी आश्वासन दिलें की ते प्रोटेक्शन वॉल बांदून दितले म्हणून, पूण तेन्नाय जावना. आतां खंय तरी ट्राय करून करून जे प्रोटेक्शन वॉल बांदपा खातीर फंड्स येयल्ले आसा 1 वर्स जाले हे फंड्स येवन आसा तरी सुद्दां हे जे प्रोटेक्शन वॉल आसा हे बांदपाची पंचायत पळयना. आतां आमगे उदक दर्यांतलें उदक घरां तेकून व्हड आसा आमगेलें. आतां वर्सान वर्स अशें कोसळत रावलें जाल्यार कितें करचें पडलें. आमी घर 2 मिटर आहा आतां कोसळत आमगे घर तेकत येयल्या. तुमी पंचायतीन कोणूच वसपूस करनात. पंचायती बी पयलीं सांगलें तुमी? पंचायतीक 2 फावटी लेटर दिवन जाले. लेटर दिला ते बी आतां कितें करना, कितें करप. तुफान जालें सगळें वयर म्हणल्यार वसाड मारता. पूर आमगे व्हांवन गेला. कोर्टे बी गेले, सगळे गेले. पंचायतीक काल फोन केलो सेक्रेटरीक मातशें पळय म्हळ्यार कोण आजून काय पावलो ना. काल 12 जाले एका तुला 2 गेले म्हणून तातूंत पावलो ना. नाल्यार आमी 1 वर्स जावन गेले प्रोटेक्शन वॉल आमगे पास जावन आसा. पूण पंचायत एक्शन घेवपाक जायना. इल्लीगल कोणा ऑब्जेक्शन आसा हें जाणा कितें करप. पर्रीकर तांणी सीएम आसले ते बी येयल्ले आसले. ते बी येवन पुराय हे सगळें पळयल्लें आनी आमकां आश्वासन दिल्लें की पोळ्या बिचाचेर फूल रिटेनिंग वॉल प्रोटेक्शन वॉल बांदतली म्हण. पूण तेमी हे करून गेले. पूण तेजे नंतर जे प्रोसेसींग आसलें पळय ते म्हणून जालें. पूण आतां जी आसा पळय लोकल ऑथॉरिटी जावं हे आसा पळय हे बी तेजेर दुर्लक्ष करपाक लागला. कळ्ळी. आतां हें कितें आसता जेन्ना हे जे प्रोसेस आसता पळय हो गांवांतल्यान खंयच्यान पंचायत लेवल खंयच्यान वचपाक जाय. पूण तो आतां हो प्रॉपरली वचना. आतां हो जर अशेंच जर जावत रावली न्ही जाल्यार आतां आमची घर सुद्दां सामकी डेंजरस कंडिशन आहात. आनी ऑलमोस्ट मोस्टली 2-3 घरां आहात 2-3-5 मिटराचेर आहात. अशें करून जर वॉटर लेवल जर वाडलें न्ही जाल्यार एनी टायम कितें जावं शकता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.